मोगाच्या इश्टानो आज हांव तुमच्या मुखार ही शिकवण दवरूंक खुशी करता. डेलिव्हर मी फ्रॉम इविल म्हळ्यार वायटांतले आमकां निवार. आमी आमच्या बापा मागण्या वेळार हे विनंती विसरता देवा लागीं. आमी म्हणटा आमकां वायट, पूण वायटांतले आमकां निवार. वायटांतले आमकां निवार म्हणटना आमी मटेरियल थिंग्सा विशयान चिंतच्या की चड करेक्ट अर्थान इंग्लिशान पळोवंक गेल्यार इविल या जेजून आमच्या बापा मागणें शिकयतना वायट म्हळ्यार देवसार या सैताना विशयान आमकां तो जागृत सांगता आनी देवा लागीं विनंती करून आमकां शिकयता. वायट म्हळ्यार आमकां एक्सिडेंट जावच्यांतले राखोवंक आकाताक न्ही, त्याक सर्व की आमकां देवा लागींच आमी मागचे. पूण आमच्या बापाच्या मागण्यान प्रत्येक जावन पूण वायटांतले आमकां निवार म्हणटा. वायट म्हणटाना ते मनीस न्ही सॉरी पर्सन म्हणटात ताका. ती क्रिया न्ही. वायट जावच्या अनवरा विशयांत उलयना, ह्या देवसारा विशयांत उलयता. ह्या देवसाराच्या पासांतले आमकां निवार म्हणून हे आमी बायबलांत या आमच्या आध्यात्मीक शिकपांत या आध्यात्मीक गेल्यार आमकां चडीत कळटा हे आमकां कितले गरजेचे म्हणून. पूण आयच्या ह्या म्हज्या शिकवण्यांत हांव मेनली फोकस करता नांवा विशयांत. म्हळ्यार आमी लुसिफर म्हणटा या अशें लुसिफर म्हणून सांगता वय, पूण रियल अर्थ काय आसा हे खंय जावन आयला, देवसाराच्या मुखेल्याक नांव आसा की ह्या विशयांत इल्ली ल्हान शिकवणी कशी व्हरता. ही पुरो शिकवणी पूण ल्हान समजोवणी. देवसाराच्या मुखेल्याचे नाव काडलें लुसिफर गी. हांवें इंटरनेटार एका सायटीर पळयल्या प्रमाणे हे नांव खंय जावन आयला म्हणून पयले हांवें सोदना केली. ह्या नांवाचो लात्या भाशेंत आमचो बायबल सुरवेर हेब्रेव आनी अरामेकांतल्यान ट्रान्सलेट जावन लात्या भाशेक आयलो. आमचे लात्या भाशेन मीस आसले. उपरांत दुसऱ्या इंग्लिशांत, कोंकणींत, कन्नडांत दुसऱ्या दुसऱ्या भासांनी मिसाचे ट्रान्सलेशन जाले. आता हे लात्या भाशेंत आसतना बायबल कन्वर्ट करतना इनिशियली अशें नांव येता लुसिफर. सॉरी, बायबल कन्वर्ट करतना न्ही, ह्या लुसिफर म्हणल्या नांवाचो लात्या भाशेंत अर्थ जावन आसा लक्स आनी फेरो. ह्या उतरांत हे येता म्हळ्यार लायट, उजवाड ववयतालो. सोंप्या लायट बेरर इंग्लिशान. लायट बेरर म्हळ्यार सूड काडून राती काळोखाक सूड काडून वतात किंवा बॅटरी काडून वतात. सगळ्यांनी बॅटरी काडणे जेवण गरज ना. एकल्या मुखेल्यान बॅटरी काडले उरल्या सगळ्यांकी वचोंक जाता. बॅटरीन थोडी जावं पूण मस्त उजवाड दिवपी मनीस मुखेली जावन आसा. लुसिफर म्हळ्यार उतराचें नांव हें. आनी आमी चड गुण्या रितीन करेक्ट हे वर्ड खंय थावन म्हणून पळोवंक आयला म्हणून चिंतल्यार हे वर्ड येवच्या की पयले हे वर्ड मॉर्निंग स्टारांत ओके मॉर्निंग स्टारांत येता. मॉर्निंग स्टार म्हळ्यार उदेंतीचे नखेत्र खंयचे. उदेंतीचे म्हळ्यार विनस म्हणटा. म्हळ्यार ओके उदेंतीचे नखेत्र सॉरी तशें म्हणनात आमी. मस्त परजळचे नखेत्र खंयचे आकाशाचेर प्लॅनेट विनस आमी सायन्स शिकल्यार आमकां गुत्ता. ताका मॉर्निंग स्टारी म्हणटात. कित्याक म्हळ्यार ब्रायटेस्ट ऑब्जेक्ट, मस्त परजळीत वस्तू आकाशाचेर आनी वेगळी दिश्टी पडची ती इल्ली काळोख जावन येताना. आनी त्या खातीर सांजेचे नखेत्री म्हणटात तरी. आनी लेट मुसळासचे तेंस जावन आसा कित्याक ताचो परजळ इल्लो चडत आसा, भुमीच्या लागीं आसचे ते प्लॅनेट जावन आसा. त्या खातीर फांत्या फराचे नखेत्र म्हणल्यार बरी चडून फांत्या मॉर्निंग स्टार. ओके तर तुमकां फांत्या फराचे नखेत्र म्हणटाना इल्ले इशें तिशें जावंक पुरो आमसर नाका. हांव ह्या उतराचो अर्थ मात सांगता आणखी गुंडायंत येता इल्ले रावा. विनसांत डे स्टारी म्हणटात. आता मॉर्निंग स्टार म्हणटात, इव्हनिंग स्टार म्हणटात, डे स्टारी म्हणटात. कित्याक म्हळ्यार ताळे दिसा किल्लो काळोख जावन येताना दिसता जावंक पुरो. आनी ह्या उतरांत लात्या भाशेंत
उजवाड हाडपी म्हळ्यार परजळ स्टार्ट करचो या उजवाड हाडपी मुखेली म्हणल्यार बरी ह्या उतरांत लुसिफर म्हणल्यार वर्ड आयला. ओके, ह्या उतराचे मुख्यांश हे ह्या नावाचे मेन कशें आयला म्हणून गजाल ही. आता हे नाव साधे नाव म्हळ्यार तिसऱ्या 300 वर्स AD 300 म्हणतात. तिसऱ्या शतमानांत सांत लुसिफर म्हणलो आसलो कॅल्गिरिया गावात सांत अथानासियान सांगत आसलो तो. आणि तशेंच एक बिस्पी आसलो तिसऱ्या शतमानात लुसिफर ऑफ सयाना म्हणल्या नावान. तशें जाल्यार हे नाव देवसाचें म्हणून मात न्ही, मनशांचें नांव आसलें. आतां दवरिना कितें म्हळ्यार आमी हे जरालकर देवसराक म्हणून आमी संबोधीत करता, देवसाच्या मुखेल्याक म्हणून. तशें आमी हे सडाव जावन नांव दिना. पूण सुरवेर त्या टायमार हे नांव सोंपें जावन आसलें तिसऱ्या शतमानात म्हळ्यार जेजू वचून 300 वर्सां उपरांत. आतां प्लॅनेट विनस म्हळ्यार प्लॅनेट विनस म्हणून हांवें शिकल्या उपरांत इल्ले मुखार गेलो. प्लॅनेट विनसाक आमच्या हिंदींत घाले म्हणटात म्हणून शुक्र म्हळ्यार. हांवें पळयतना म्हाका इंटरनेटार काले येयले इवन हिंदू मिथॉलॉजी म्हळ्यार हे पातये म्हणून तुमकां सांगना, पूण इवन हिंदूंच्या शास्त्रा प्रमाणे शुक्र म्हळ्यार प्लॅनेट विनस तांणी चंद्रमाकी देवा म्हणटात, चंद्र देवा. तशें प्लॅनेट विनसाक शुक्र म्हणजे शुक्र गुरु ऑफ असुरांचो गुरु काय म्हळ्यार हिंदूंच्या लिटरेचराच्या प्रमाणे. आणि असुरांचो म्हळ्यार डिमन्स या देवसरांचो गुरु. आणि ताका शुक्राचार्य म्हणटात. शुक्राचार्याच्यान सुमार जाणांनी टीव्ही सिरियलां पळयतना आयकलां जावं करूं. ओके, ही तशें जाल्यार विनस या मॉर्निंग स्टार हाका दुसऱ्या भाशेन ती तशेंच चिंतना आसात. हे कित्याक अशें चिंतात म्हणून हांवें आणखी सर गुण्यान पळयतना विकिपीडिया वेबसायटीचेर बरें एक्सप्लेनेशन आसलें. विकिपीडिया तातूंत दिला ड्यू टू युनिक मुवमेंट्स अँड डिस्कंटिन्युअस अपीयरन्सेस ऑफ द विनस इन द स्काय mythologies surrounding these figures often involve the fall from the heavens to earth or the underworld. म्हळ्यार विनस स्टार हे नखेत्र तडेपटी दिसना, ह्या तडेपटी खंय वेता म्हणून गुंतना. त्या म्हळ्यार वैज्ञानिकपणे ताका अर्थ आसा ते आमी इंगड शिकयत. पूण हे दुसऱ्या रितीन आसता, सड्ड उजवाड दिता, तडेपटी आसना, तडेपटी दिसना. त्या खातीर हाका चड इवन हिंदूंच्यान शुक्राचार्य या असुरांचो गुरु म्हणून आयला. आणि आमच्यांत त्या कॅथोलिकांच्यान त्या क्रिस्तवांच्यान आयले ह्या मूळ आतां म्हणून न्ही, पूण तरीकी आमी बायबलान खंयच्या उतरांत ते रिलेट केला ते विनसाकच येता. ते खंयच्या उतरांत आयला म्हणून आमी पळयल्यार आमकां लुसिफर नांवाची शिकवण खंय तावन आयली म्हळ्यार इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 14 चॅप्टरांत आसा. तो बाबिलोनाच्या तिऱ्याच्या रायाक अशें सांगता, तूं सर्गार तावन पडलाय ये दिसाच्या नखेत्रा या मॉर्निंग स्टार डे स्टार परजळीत नखेत्रात तूं आकाशार तावन पडलाय आनी तुका धर्नीर शेवटयला आनी तुका सर राष्ट्रां मुखार ल्हान केला. तो बाबिलोनाच्या रायाक अशें म्हणटा. हे इंग्लिशांत बरयला, कोंकणीन ती तशेंच आसा. आमी इसाया 14 चॅप्टरान पळयला, पूण ते लात्या भाशेन ते तेन्ना काले येता. ओ डे स्टार आसले म्हळ्यार उजवाडाचे नखेत्र लात्या भाशेन तेन्ना लुसिफर म्हळ्यार लुसिफर तूं सर्गार तावन पडलाय, उसल्या आकाशात तावन तूं पडलाय, तुका धर्नीर शेवटयला, सर राष्ट्रा मुखार तुका ल्हान केला. हे म्हणटना प्रावद्याकी विनसा सांगता त्या स्टारांक सांगता ते कुणासून तो तिऱ्याच्या रायाक बाबिलोनाच्या रायाक सांगताना
तो तशें सांगता. आनी हें सोडून एक पोयम म्हणल्यार बरी इसाया प्रवचन सांगता. हांगा ह्यो बरयणार म्हणटा मॉडर्न रॅप टायप इन्सल्ट करतात कशें इन्सल्ट म्हळ्यार पॉलिटिशियनां सांगता नाही अशें म्हळ्यार सांगलें परत सांगून म्हाका आतां उडस येनात पूण ते रॅप सॉंग्स म्हणटात. तशेंच हे एक बाबिलोनाच्या रायाक ताणें सांगचे पोयम या सॉंग ते ओके तूं पडटलोय तूं मुसलो जाणार आसलो पडटलोय तशें. आनी तें हें लुसिफर म्हणल्यार नांव येता. आतां तें नांव इसाया प्रवादी देवसराक म्हणटा की बाबिलोनाच्या रायाक म्हणटा. आतां आमी तेडे शिकवणेन आयकोंक पुरो हांगा इसाया प्रवादी देवसराक सांगता म्हूण तशें न्ही. आमी बायबलांत करेक्ट कॉन्टेक्स्टान वचून गेला. प्रवादी सांगता ते रायाक बाबिलोनाच्या रायाक ताणें इस्रायलाक गुलाम केल्ले आनी कशें दिताले सडणे फराव इजिप्तान कशें दिताले तशें सडणे कशें दिताले तितलें फ्रिडम नासलें ते गुलामी करताले ते. त्या खातीर इसाया प्रवादी देवाच्या नांवान उतरां सांगता ताका सांगता तूं सकला पडटलोय तूं पांचफराच्या नेकेत्र जाल्यार तूं सकला पडटलोय आकाशार सरतलोय म्हूण तूं चिंता देवा बरी जातालो म्हूण तूं चिंताय पूण तूं सकला पडटलोय म्हणून इसाया प्रवादी सांगता. पूण हे हांवें सांगल्यार जाता की इसाया प्रवादी बाबिलोनाच्या रायाक म्हणटलो देवसराक न्ही म्हणून. तुमीच चिंतून पळय इसाया प्रवादीच म्हणटा ओके ह्यो दीस त्याच 14th वर्सान चॅप्टरांत म्हणटा इज दिस द मॅन हू मेड द वर्ल्ड अर्थ ट्रम्बल. ह्या मनशान भूमी हालासबरी केल्ली या किंगडम्स राज हालासबरी केल्ली तोच मनीस आतां धरणीक शेवटाला. मागीर मुखार तशें म्हणटा तूं सियोलाक म्हळ्यार सियोलाक वेतालोय आनी तुका मॅगट्स या आनी वम्स खाताले म्हळ्यार तुका किडी खाताले या तूं माती खातालो. ही उतरां कोण मरचे कोण ऑल द किंग्स ऑफ इन ईच इन हीज ओके ईच इन हीज ओन टूम बट यू आर कास्ट आउट अवे फ्रॉम युअर स्कॅप्युला लायक द लॉट अनटायमली बर्थ. ही उतरां मनशाक दिव्य जाल्ली माती खावच्या मनशान मरच्या मनशान कुसाडे पडच्या मनशाक. तशें जाल्यार हे लुसिफर म्हळ्यार हे देवसराक सांगलें न्ही. इसाया प्रवादीन त्या मनशाची गत कशी जाताली रायाचे म्हणून ताका सांगलें. पूण तशें जाल्यार आमी कॅथॉलिक आमी क्रिस्तांवांनी तशें चिंता कित्याक तें म्हणून आमचे इगर्ज मत्यांत सांत आगोस्तीन एक एग्जाम्पल फादर्स ऑफ द चर्च म्हणटात म्हळ्यार इगर्जेची शिकोवण सुरवेर आमकां बायबल या हिब्रू भाशेंतल्यान लात्या भाशेंतल्यान दुसऱ्या भाशेक येताना आमकां ताची समजणी मुळांत वचून ते समजून आमकां शिकयल्या याजाकांनी पाद्राबांनी आमकां शिकयल्या हाचो अत्मी कर्ती जावन आसा. इसाया प्रवादीन रायाक सांगलें परत अत्मी कर्ती जावन आसा. देवसराचो मुखेली सरकार देवा बरी जावंक म्हणून चिंतलो देवान ताका धरणीक शेवटयला म्हणून ताच्या हंकारान ताका मस्त येयलो म्हणून. तशेंच तातूंत आमकांय लिसांव आसा फादर्स ऑफ द चर्चान सांगच्या प्रमाणे आमच्या हंकाराचेर आमी कंट्रोल दवरचे. आमीच आकाशार देवा बरी जाता म्हणून चिंतल्यार आमचेच हंकार चलयल्यार आमकांय देव ल्हान करतलो आमकांय धरणी शेवटितलो हे आमकां शिकोवन आसा हातूंत. आनी इगर्जेच्या पाद्राबांनी फादर्स ऑफ द चर्च तांणी अशें शिकयलें. तांणी ही उतरां रिलेट केल्ली इसाया प्रवाद्याची. आय वील एसेंड अबव द हायट्स ऑफ द क्लाउड्स. हांव मोडांच्या की वयर सरतलो आनी म्हाकाच परमोन्नताच्या सारकें करतलो. ही उतरां इसाया प्रवादी म्हणटा. हे देवसराच्या प्रायडाक हंकारा विशयान शिकयता म्हणून हांगा इगर्ज मातेच्या पाद्राब आमकां शिकयतात. आनी तेंच रिलेट करतात खंयच्या जेजू शिसांक देवसर तोंडाक धाडटा. ती तो म्हणटा हांवें सैतानाक आकाशार तावन पडुल्ल्या बरी हांवें देखलो. ओके हाका आनी आकाशार सरता म्हणटाल्या इसाया प्रवाद्याच्या उतरांक ते रिलेट करतात आनी हाचे तावन आमकां देवसरा वयच्यान ती समजणी येता म्हणून इगर्ज मातेच्या पाद्राब आमकां शिकयतात. ओके
हे आत्मी करता तसो. ओके, तशें जाल्यार लुसिफर म्हणल्यार नांव ह्या उतरांतल्यान आयला म्हणून ह्या खातीर अशें देवन येता. पूण हाचो अर्थ एक्झॅक्टली देवसाच्या मुखेल्याचें नांव म्हणून ना केलें. बायबलान खंय ना आमकां सांगनात देवसाच्या मुखेल्याचें नांव लुसिफर म्हणून. लुसिफर म्हणल्यार पुरो उतराचें सारांश ह्या शिकवण्यात येता. साम मिंगेल ह्या विशयांत आसा. साम मिंगेल आनी ताचे दूत झुजले म्हणून. कोणा विरोध झुजले? देवसारा विरोध झुजले म्हणून. पूण लुसिफर म्हणल्यार नांव ना. आनी लुसिफर म्हणल्यार नांव देवसाराक मात म्हणून न्हय, फांत्याफाराचे सुक्र म्हणून जेजू की आमी सांगता. इवन रेव्हलेशन्स 22:16 जेजू सांगता द स्टार हू नेवर सेट्स सन क्राइस्ट युअर सन. ओके, जेजू न्ही, पूण एका उगडापणाच्या पुस्तकांत आसा हांवच फांत्याफाराचे नखेत्र उतरां म्हळ्यार तशेंच उतरां आसात त्याच रितीन येवची. आनी इवन आमच्या इगर्जेंत इस्टराच्या दिसा आमी एक कंथार सांगता वात पेटयतना. तातूंय जळती वात तूं सकाळींच्या नखेत्रां बरी आनी हे नखेत्र केदीस सकाळा वसना म्हणून आनी क्रिस्त तुजे तावने तुजो पूत म्हळ्यार तशें सांगता. म्हळ्यार क्रिस्ताकच आमी रिलेट करता. क्रिस्ताक तसो मान दिता. आमचो टॉर्च बेरर या आमकां वाट दाखोवपी मुखेली म्हणल्यार बरी मान दिता. हे आमकां उडास. तशें जाल्यार लितुजींत आमी इंग्लिशान ट्रान्सलेट केल्ल्यांत लितुजींत फांत्याफाराची सुख या नखेत्र म्हणून मात सांगता. पूण मुळ अर्थ वचोन गेल्यार त्या भाशेन तसो येता. उतराचो अर्थ लुसिफर म्हणून. म्हळ्यार जेजूक आमी मान दिता पूण आमी पळोवंक गेल्यार अर्थ तसोच येता. पूण हे जेजूक आमी मानान सांगचें. इवन सैतानाक पयलें तशेंच हांकार आयिल्लो देखून पाड जालो, तो बरो आसलो, त्या खातीर तसो जालो म्हणून चिंतचें. आनी त्या खातीर ओके ताचें नांव तें म्हणून न्ही, नांव तें मुखार आमकां समजण्यात आमी येता. आमी 4थ्या शतमानांत येता ना एक शिकोवन जॉईंट जावन मुख्य समजणी वचून इसाया प्रवादाची उतरां समजून मुखार आमी अशें उलोवण्यांत येता. आडनांव म्हणल्यार बरी सैतान म्हणटा लुसिफराचें काम आहे. अशें लुसिफर आपणाकच सैतान म्हणच्या जाग्यार लुसिफर आपणाकच वयर वचूंक ट्राय करतालो. उदेंत शुक्राचे नखेत्रां बरी आसल्यार तूं ताकाच वयर करून ट्राय करतालो. तशें सांगून शिकून दिवन लुसिफर म्हणलें नांव सैतानाच्या मुखेल्याक आयलें. ते शिकवणे उलोवण्यात आयले शिवाय ते ताचें रियल नांव म्हणून न्ही. हे आमकां समजोवणी हे विकिपीडियाच्या सायटीर दांते बूक आसा. दांते म्हणल्यार असो तांतूं येता लुसिफर has become a byword for Satan or devil in the church and in popular literature. ते byword या आडनांव म्हणल्यार बरी तशें देवान आयला. आनी प्रोटेस्टंट थंय अशेंच मानतात. म्हळ्यार एक्झॅक्ट लुसिफराचें नांव सैतान म्हणून प्रोटेस्टंट मानिनात. तसो स्पिरिच्युअल अर्थानूच ते देवान येता. हें आमकां गरजेचें जाणून. तशें जाल्यार हे निमाणें एक बायबलाची पॅसेज हांवें घाल्या. साम मिंगेल आनी ताचे दूत ड्रॅगन या पुरातन सर्पा विरोध झुजले आनी पुरातन सर्पा विरोध तांणी झुजोन तांकां सलवयले. आनी ड्रॅगन आनी ताचे एंजल्स ताचे वयर जैत करूंक शकले नात आनी तांकां सर्गार तावन सकला गेले. देर वॉज नो लॉंगर एनी प्लेस फॉर देम इन हेवन. आनी हे पुरातन हे व्हडलो सोरोप ताका देवसार या सैतान म्हणटात. सगळ्या संवसाराक नाडूंक गेलो आनी ताका धरणीर घाला आनी धरणीर शेवटिला. आनी ताचे बोडवई ताचे सांगता धरणीर शेवटिल्यात.
कोणाचे सैतानाचे. ओके, हांगा ह्या उतरांत ती सैतान म्हणून आसा आणि साम मिंगेल आनी ताचे दूत हाचे विरोध झुजले. हे आमकां गरजेचें. देखून आमी साम मिंगेलीचे वांगडे सांगल्यार केदाळे बरें. साम मिंगेलीचे वांगडे आमी इंग्लिशांत हांगा घाला सकल, पूण हांवें कोंकणीत सांगचें तर श्रेष्ठ बिडव्या साम मिंगेली तुमी म्हजे सांगात मतीन सांगा. आनी केदाळे सांगल्यार आमकांच बरें. आमी डिलिव्हर मी फ्रॉम इविल, वायटांतले आमकां निवर म्हणून मागता. तशेंच ह्या वायटा विरोध जैत वेल्ल्या साम मिंगेलीनी ताच्या दुतांचे आदार आमी मागता ह्या मागण्या. तशें आमी सांगता म्हणया, श्रेष्ठ बिडव्या साम मिंगेली आमच्या आत्मीक झुजांत आमकां सांबाळ. देवसराच्या खोटेपणाच्या आनी पासांचेर आड येवंक आमकां आदार दी. सोमी देव ताका फर्मोन दी म्हूण आमी लाल्यावन परताव. तूं सर्गींच्या पोबजेच्या कुवारा अत नेवी बाडूंक संवसारार भोंवच्या सैतानाक आनी हेरा खोट्या आत्म्यांक देवाच्या पदवेन हेम कोणान लोटून उडय. आमेन. देव बरें करूं. हें आयकल्ल्या तुमकां देवाचें बेसांव तुमकां समजता. थँक्स.